हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसात म्हाका तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण आमी बी बरें आहाय. आयज न्हू हांव तुमकां करपाक दाखयत न्हू बांगड्याचे ग्रीन मसाला हातून फेले कितून काडटाय न्हू तेश हांव तुमकां करपाक शिकयता. हांव कितून करतें आनी ग्रीन मसाल्यान न्हू एकदम बरें लागताय ते खावपाक. सो हांव तुमकां दाखयता हांव कितून करतें. चली आमी हांवें गेले बांगडे आनी हांवें न्हू ते बांगडे बरे भाशेन साफ केले आनी बरे भाशेन धुयले आनी हांव ते न्हू आतां न्हू कट करतलें आनी हांव तुमकां दाखयतां कट करतलें हांव आनी हांव तेच न्हू तुमकां पयलीं न्हू मसालो दाखयतां. ओके, हांवें गेल्या एक मुठभर कोथमीर गेल्या आनी एक 4 मिरसांग गेले आनी थोडीशी आमचाण गेल्या आनी जीर गेला आनी कांदो न्हू उज्या भाजून गेला. कांदो न्हू उज्या भाजून घे, तो फ्लेवर बरो येता, टेस्ट बरो येता मसाल्याक. आनी येदोसो आल गेला आनी लसूण गेल्या आनी काली मिरी गेले आनी येदोसो तिखी गेला आनी तेंचो हें गेला लॉंग गेला. सो मसालो न्हू आतां सगळो मिक्सरान हाडपाचो आनी तितून न्हू हांव न्हू हळदी पावडर घातलें आनी मीठ घातलें आनी इल्लीशी साकर घातलें आनी इनाग्रीन हांव तो मसालो हाडटलें इनाग्रीन उदक मिक्स करतलें. ओके, तातूंत घालता कोथमीर आनी मिरसांग्यो आनी आमसाण, जिंजर, लॉंग आनी तिखी आनी मिरयां कोण आनी गार्लीक घाता, लसूण घाता भरपूर आनी घाता जिरें घाता आनी घाता हळदी पावडर आनी मीठ घाता येदेशें मीठ घाल आनी येदेशी घाल साकर आनी तुमगे टेस्टाचो हें आं तुमी मागीर तीख जाल जाल्यार आनी साकर घालपा जाता, हळणी जाल जाल्यार मीठ घालपा जाता. ओके, आनी हांव तितून घातलें इनाग्र आनी हो मसालो हाडून घेतलें आनी उदक बी घालपा जाता. तुमी थोडेंशें उदक बी घालून हांव विसरलें कांदो दाखोवपा तुमकां. कांदो घालपाक उडासना म्हाका. हांव तो कांदो कातोता प्लेटीचेर हितून कातोता. गरम आहा तो तेका हांवें तो सायडीन काडून दवरलेलो, तेका मातसो सिटीर ना कांदो घालपाचो. तो कांदो घालें आनी हो न्ही मसालो आख्खो वांटें. ओके, आतां हांव वांटून व्हरता मसालो. सो मुगे मसालो जालो रेडी होते ग्रीन. आतां न्हू हांव कितें करतलें हातून बांगडे घेता न्हू आनी बांगडे न्हू तुमकां दाखयता कितून कट करपाचें. ते बांगडे हांवें धुवन बी दवरलेले. आतां एक बांगडे घेता तुमकां दाखयता अशें करून बांगडे दवरें अशें करून कट करें कट करें सारको साइडीन ओपन कर. सो अशें करून करपाचें आनी कट करपाचें आनी सारकें ओपन करपाचें. ओके, आनी हो मोदे कांट न्हू काडपाचो. ओके, मोदे कांट काडें तेजेर घेवन काडें आनी मागीर हें न्हू हें साफ करें. अशें करून हें आख्खो साफ करपाचो बांगडो आनी तुमी अशें करून ओपन करून दवरपाचो. अशें करून सारको ओपन तशें करून न्हू तें सॉल्व करपाचें क्लीन. आतां हांव न्हू सगळें तें कातोता सगळें आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके, पयलीं हांव हें कातोता सगळें. ओके, सो फ्रेंड्स हेचो हें बांगडे कातोले सगळे आनी न्हू तेंक न्हू हांवें न्हू येदेशें मीठ आनी येदेशी बेशी हळदी पावडर लायला. ओके, आनी तेंक न्हू हांव तो मसालो लायतलें. हाटलो आहा तो कितें करपाचो आनी तो अशें करून घेवपाचो. एक अशें करून मसालो लावपाचो ग्रीन.
ग्रीन मसाला लावपाचो. सारको आनी मग रवा घेवपाचो. रवा घे आनी रवा न्हू सारको न्हू हे मसालो मातशा पातळ जाला सो टेंशन घेवपाक गरज ना तेश कोन. सो हो आहा तो न्हू एश कोन घालपाचो घालपाचो आनी मागीर सायडीक हाडून दवरपाचो. तातूंत हे सगळ्यान अशें करून लावपाचें सगळ्यां आनी मागीर फ्राय करपाचें. ओके हांव मागीर तुमकां सगळ्यांक लायन मदीं दाखयता. हांवें कायल गरम करून दवरलेली समगेली कायल जाली आतां गरम. आतां हांव कितें न्हू घालता हितून दोनूय जाता कित्याक मागीर कायल आहा ती मातशी धाकल्या दोनूय काम जाता हितून. हांव तुमकां मागीर दाखयता भाजून सगळें 10 मिनटांचेर. आनी समज आयकूं येना न्हू जाल्यार मातशा हें घेयनाकाय टेंशन घेयनाकाय कित्याक लागून पावस पडटा आनी आमी खूब ना न्हू कोतरी आहाय सो ते कोतऱ्यांचे पावस पडटा फोर्सान टप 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 करून. ताका लागून मातशा आवाज येवपा ना तुमकां. सो फ्रेंड्स हेचे मुगेले जाले बांगड्याचे फिले रेडी. आनी न्हू तुमी घरा करून ट्राय करूं आनी चोय कशें करून लागताय ते आनी ट्राय करून मागीर चोय बरें लागताय. आनी हांवें ग्रीन मसाला घायला. ग्रीन मसाला घाताय तेका चड येसो. आनी चोय समज आमगे चॅनल तुमकां समज लायक करता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. चल बाय गुड नायट थँक्यू.